welcome to Herald TV News Bulletin with me, Charlene. Senior academic professor Manoj Kamath said that there is no logic behind this political game where the government is talking about the women's reservation bill without talking about its implementation. He further said that the issue is if the government has the majority and the opposition is also ready to back the bill, why the government is backing out. Professor Manoj Kamath spoke on the issue on women's reservation bill in Goa in Herald TV's Point Counterpoint debate series. Watch the entire episode on Herald TV's YouTube channel. I don't understand the entire logic when this particular big political game has been played. If you look at when the political parties work in order to demonstrate their intent, this was already done in the year 1987-88 by Congress. Right. It was already done by the UPA government. And this is not the first year in which the government has a brutal majority. Government has been enjoying majority from 2013-14 onwards. Exactly. So in all this sense, this particular move makes no difference because you are talking about a bill without talking about its implementation. Probably the only historic bill in the country where we are not really worried about when we are going to implement it, we are not serious about it, and then we are just launching a future date. The issue is when today government has the majority and then the opposition is fully with the government, and when the opposition leader is on board saying that I am ready to back the bill even if you want to implement it from day 0, day 1 from tomorrow, why is the government backing up? So I don't think that this particular intention is ever... Can I just make one point related to this? Yeah, make, and then I'll ask you to respond to what the point that Dilip raised. Are people actually serious? Let's not go by intentions. Intentions are the best. But the ground situation is, I don't think any political party is prepared for women reservations. Porvorim police have arrested one person on charges of snatching a gold chain from a woman in Vere. Well, according to Porvorim PI Rahul Parab, Sudha Vengulekar, age 65 of Vere, stated that she was walking along at about 8:30 in the morning when an unknown person snatched her gold chain nearly worth 50,000 from her neck and ran away on a scooter. Acting on her complaint, police registered an FIR under section 356 and 379 IPC. During investigation, Porvorim police analyzed as many as 50 CCTV cameras of the house and the establishments and identified a suspect as Sagar Gaude, age 31 of Kurka. Police traced the accused at the relative's place in Vere. During the arrest, the stolen chain and the scooter was recovered from the accused. He is presently in police custody. Watch the CCTV footage. Story by Prakash Gadekar for Herald TV. Today in a special series of Street Voice, Team Herald spoke to several people across the state to know whether the government should take a full week off during the Ganesh period, as most of the government departments hardly have any staff working or there is no speed in the work done. हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. आतां जाला कितें, गणेश चतुर्थी म्हणटकूच गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां सारकी स्लो मोशन मोडाचेर वयता. जाय तशी गव्हर्मेंट कामां जायना. लोक गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी वयता आनी पळयताले ते खुर्चेचेर कोण नासता कितें, आनी सगळे म्हणजे हे 3-4 दीस जे आसता न्हू, 2 दीस हॉलिडे आसता आनी मागीर जे 5 दिसाचे गणपती आसतात न्हू, तेन्ना हे गव्हर्मेंट स्टाफ खंय ना खंय तरी त्या जाग्याचेर आमकां मेळना, जेणे करून लोकांक खूब त्रास जाता. आनी हो असो त्रास जावपाक जायना म्हणून सरकारान पयलींच प्लॅन करून, चवथीची जेन्ना आतां हॉलिडे दिता खबर आहा तुका, तेन्ना प्लॅन करून त्या डिपार्टमेंटांनी तसो स्टाफ अरेंज करून तेंच्यांनी दिवपाक जाय. लोकांक त्रास जावपाक जायना. लोक थंय वयता बाबडे, थोडी जाणटी आसता ती ट्रॅव्हल करून वयता आनी ते वयतकूच तेंचें काम जायना म्हणटकूच मागीर कोणूय फ्रस्ट्रेट जाता. आमी जाणा, अंडरस्टँड करता की बाबा चवथीचो जो उत्साह आहा न्हू तो डिफरंटूच आसता म्हणून, पूण तुमचो जो जॉब न्हू कितें, नाल्यार एक तरी सरकारान एक काम करपाचें, एक बाबा 5 दीस हॉलिडे, कित्याक ते गव्हर्मेंट त्या टायमाचेर कामाच जायना न्हू. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी लोकांक त्रास जाता सारको, त्या टायमाचेर कामां खंय जाता कितें. मागीर आमी उलयले काय मागीर लोकांक राग येता. पूण हे प्रॅक्टिकल जें हांव उलयतां तें, एक तरी 5 दीस हॉलिडे दिया, ओके, कितें तेंकां रावन बाबडे गव्हर्मेंट सर्वंट जावं कोणूय जावं, तेंकां उत्साह आहातूच न्हू. कितें रे, गणपती म्हणटकूच एक डिफरंटूच लेवलाचो उत्साह सारको, कळ्ळें तुका. आनी ना जाल्यार एटलिस्ट तेंच्यांनी आपलें काम तरी रितीन करूंक जाय. ना जाल्यार तेंच्यांनी लीव तरी घेवन बाबा चल आमी थंय नात म्हणून हें करूंक जाय. पूण आसोन करून काम जायना तेन्ना मागीर मातशें खंय ना खंय तरी लोक जे येतात न्हू तेंकां वायट दिसता मागीर सारकें. म्हणून म्हाजें दिसपान जाल्यार कोण सिनियर्स आहा तेंच्यांनी हेचेर दखल घेवपाक जाय. आमी सरकारी कचेऱ्यांनी जरी तर नजर मारली, चडश्यो कचेरी बंद कश्यो आहा. कित्याक लोक गणेशांक लागून
आपापल्या गांवांत गेल्या आनी गणेश जावन आसा एक मेजर फेस्टिवल एक फॅमिलीची युनियन कशें जाता तितून आपल्याचे मूळ घर आसता पळय तितून सगळे लोक भाव भयण खंयसरूय आसा खंयचे दुसरे शारांनी पासून आहा जाल्यार येवन ती एकवटान गणपती पुजयता आनी ताका लागून हें एक सारकें वचोंकूच जाय कित्याक ती फॅमिलीचो मोग आसलो की ना भुरग्यांक लेगून एक वेगळेच तरेचें वातावरण निर्माण जावन तांच्या भलायकेचेर पासून परिणाम जाता पूण हालीं आमी पळयलां सरकारी कचेरी चडश्यो ठप्प जालेल्यो आसता कोण कसलेंच काम जायना सारके बंद जालेले आसता फकत पुलीस स्टेशन हॉस्पिटल्स आनी कोर्टूय जाल्यार चलता म्हाका खबर ना पूण अशें जालेलें आसता तर हें जाता कित्याक पयलें हें कित्याक जायनासलें An accident was reported along the DB Road near Panjim Market on Thursday night. A car crashed into a tree on the road divider. Further investigations are on and more details are awaited. A long line of buyers was spotted outside Apple stores in Goa for the iPhone 15 series, which will be on sale in India starting today. These are the visuals showing Apple enthusiasts lined up outside the stores in Panjim City and also at Malde, Goa. Interestingly, this is the first iPhone launch after the inauguration of Apple Store in India. With 128 GB base storage, the iPhone 15 will cost about 79,900, but the price of the iPhone 15 Plus is about 89,900. The cost of the iPhone 15 Pro 128 starts from rupees 1,34,900 and iPhone 15 Pro Max with 256 GB will cost about 1,59,900. iPhone 15 launch झाला and this is my first experience. My first time with iPhone use केलं. I was actually waiting for a very long time and I'm already working for and now work So I'm feeling really good. iPhone launch झाला दोघे आमच्याकडे 4 न्यू मॉडेल्स आयला 15, 15 प्लस प्रो मॅक्स आमच्याकडे सद्याक जे व्हरायटी ॲपलान लॉन्च केला ते ह्या फावटी सगळ्याकून डिफरंट टोटली चेंज केला तेंच्यांनी पयलीं भशेन तेंचे सेम हे ना सीट विथ चार्जिंग पोर्ट आयिल्लेले आहा ते सोडून ब्युटिफूल पेस्टल कलर्स तेंच्यांनी इंट्रोड्यूस केलेले आहा ते पूण इतके सगळे कस्टमर आमकां आयज बऱ्या भशेन ओवरवेलमींग आमकां हे रिस्पॉन्स मेळ्ळो आहा ताका लागून आनी वी आर एक्सपेक्टींग बेटर मच बेटर इन फ्युचर ओके कितें हे आहा म्हणजे ऑफर म्हणल्यार खंय बजाज फायनान्स आनी सद्या आमचे कडेन जे ऑफर अवेलेबल आहा दॅट इज अवेलेबल ओनली ऑन एचडीएफसी क्रेडिट कार्ड किंवा डेबिट कार्डाचे एलिजिबिलिटी प्रमाणे आसता बट ऑन क्रेडिट कार्ड इन केस लिमीट आहा जाल्यार देर इज अ 5,000 कॅशबॅक ऑन 50 प्लस एंड 4,000 कॅशबॅक ऑन प्रो मॅक्स. A joint story by Clinton D'Souza, Prasad Polji, Devendra Gaonkar for Herald TV. The Pune police has solved the temple theft case that was reported at Arambol. On Friday, the police arrested Rajesh Singh, native of Haryana. Here's more. Pune police has successfully cracked a temple theft case that had sent shockwaves through Arambol community. On Friday, they apprehended a suspect, Rajesh Singh, aged 29-year-old, a native of Haryana and son of Rohan Singh. The incident in question revolved around the attempted theft of cash from the Fund Pay donation box of Kashi Kalyani Brahman temple located at Madala Wada in Arambol. The theft was first reported on the 19th of September 2023, leaving the temple devotees and the local community in stress. The swift action by the Pune police in identifying and arresting the individual responsible and attempted theft brings a sense of relief to the area. A story by Makbul for Herald TV. Congress MP Rahul Gandhi said that the women's reservation bill should be implemented as soon as possible. He said that delimitation and census conditions should be removed from the bill and it should be implemented immediately. He also called out the centre to ensure proper participation of the OBC as per the proportion of their population and said that the quota bill is a distraction by the BJP from the issue of caste census in the country. डाइवर्जन किस चीज से हो रहा है?
डाइवर्जन ओबीसी सेंसस से हो रहा है। मैंने पार्लियामेंट में सिर्फ एक इंस्टीट्यूशन के बारे में बात की, वो जो हिंदुस्तान की सरकार का सेंटर है, कोर है, जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाता है, कैबिनेट सेक्रेटरी एंड सेक्रेटरीज। और उसमें मैंने एक छोटा सा सवाल पूछा। प्रधानमंत्री कहते हैं कि वो ओबीसी के लिए बहुत काम कर रहे हैं। अगर प्रधानमंत्री इतना काम कर रहे हैं तो 90 लोगों में से सिर्फ 3 लोग ओबीसी कम्युनिटी से क्यों हैं? पहला सवाल। दूसरा सवाल, मैंने यही एनालिसिस बजट को देख के की कि भैया पूरा हिंदुस्तान का बजट क्या है और ये जो ओबीसी ऑफिसर्स हैं ये इस बजट में से कितना कंट्रोल कर रहे हैं और क्या कंट्रोल कर रहे हैं। आदिवासी क्या कंट्रोल कर रहे हैं, दलित क्या कंट्रोल कर रहे हैं। ओबीसी हिंदुस्तान के 5% बजट को कंट्रोल कर रहा है, ओबीसी ऑफिसर्स। तो मुझे बात समझ नहीं आ रही है। प्रधानमंत्री हर रोज ओबीसी की बात करते हैं, ओबीसी प्राइड की बात करते हैं, मगर ओबीसी के लिए किया क्या? In a vibrant display of tradition and creativity, Lakshman Gatwal's residence in Sakral, Torshe shone brightly with the largest Matwari ever witnessed. The entire hall and the sacred Ganesh worshipping room were adorned with an intricate arrangement of plants, earning it the coveted first prize in this year's Matwari competition organized by the Torshe Village Panchayat. This impressive achievement not only showcases Gatwa's dedication to preserving cultural heritage, but also adds a touch of grandeur to the festivities in Torshe. नाव लक्ष्मण घाटवळ, हांव सकराळीत रावता आनी आमी आपली ही तिसऱ्या वर्स आमचे जशी पूर्वी आमी केल्ली, पहिल्या वर्सा केल्ली, ह्या वर्साय केल्या आनी ह्या वर्सा म्हाका हेका आमच्या पंचायतीच्या लेवलाक कॉम्पिटिशन दवरलेले तेन्ना हांवें ताका फॉर्म भरलो आनी म्हाका कॉम्पिटिशनात ते माटोळेचे पयले बक्षीस मेळ्ळें। तोरशे पंचायतीचे। हे आता कितले दीस लागले तुका हे माटोळे आणि तुमकां हे करपाक? हे आमकां करपाक 5-6 दीस लागले। हांव, भाव म्हाजो आनी पुतणी आनी आमची सगळी घरांची ही फॅमिली मेंबर्स दिसता तितली सगळे बांदपाक। हो, बांदपाक हॉल आणि हो सबन हे केले? हॉल आणि हो माटोळी आमची। सामान कसून हाडटा तूं? सामान आमी सगळे जंगलांचे हाडले, तुमच्या आमच्या रानांचे हो, आनी कोणाचे आमी चोरून बीन अशें हाडिना। आमी केन्ना हाडूकच ना, आमचो बापूय आसतना ताका तशेंच म्हणजे त्यांनी काय केन्ना विकत हाडूकच ना कसले कितें ते। तेन्ना पासून ते आतां पर्यंत आमी हे आमचे श्रमान आमी हाडटा वचोन। फाटल्यान ताका आमच्या भुरग्यांनी ताका अशी ही कला करपाची आनी तांकां ताका आतांच्या भुरग्यांक कितें आसा, मोबायल मेळ्ळो म्हणटकच ते मोबायलानच आसता, तांकां माटोळी म्हणजे हे कितें ते कळना। पूण आमच्या भुरग्यांक आमी दाखोवन दवरले बाबा आमी जशी बांदता तशी तुमी ताका बांदूंक दे। एक पळोवन ताका एक उमेद दिसता। लोक भरपूर येता अशी पळोवपाक बी? लोक भरपूर येता। हो, लांब लांबचे येता लोक आनी बरें म्हणटा, सगळे बरें केलें ते। तुमी पळोवनच ते सामकें अजाप जाता। कोई
Prasad Polji for Herald TV. The Mapsa police station staff embraced the spirit of Ganesh Chaturthi by welcoming Lord Ganesha to the police stations. As part of the festive spirit, the station hosted its inaugural drawing contest, patriotic singing competition and Rangoli competition, inviting local school students within its jurisdiction to participate. Mapsa police स्टेशनाच्या सार्वजनिक गणेश उत्सवाच्या निमित्तान सगळ्यांक हार्दिक परबी. चवथीच्या ह्या वर्सा आमी विविध कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडलेले आसा. आमी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, पेट्रियोटीक सिंगींग कॉम्पिटिशन आनी रंगोली कॉम्पिटिशन हे 3 कॉम्पिटिशन्स फॉर स्कूल स्टुडंट्स, पर्टिक्युलरली फ्रॉम आमची म्हापसा ज्युरिस्डिक्शन एरिया. ह्या हांकां सगळ्यांक स्कुलांनी आमी विविध स्कुलांनी कळयल्या. सो पार्टिसिपंट्स येतले भर संख्येन येवन सगळे कडेन मागता की तांकां बऱ्या भशेन प्रोत्साहन दिवचें आनी कार्यक्रम आमचे बऱ्या भशेन घडोवन हाडून 27 तारीख प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसतलें. सो लोकांनी चवथीच्या निमतान म्हापसा पुलीस स्टेशनार येवचें, आमच्या गणपतीक पांयां पडून आशिर्वाद घेवचो. ह्या फावटी ह्या वर्सा फर्स्ट टायम असे कार्यक्रम घडोवन हाडलेले आसात म्हापसा पुलीस स्टेशनार. Story by Prakash Kadekar for Herald TV. The bridge connecting Ward 1 and 7 in Tuve is facing a dire situation requiring urgent attention. This bridge was constructed almost 3 decades ago and is currently showing signs of wear and tear, including potholes and cracks. These structural issues pose a significant danger to commuters and increase the risk of accidents. The problem initially surfaced 4 years ago when cracks began to appear on the bridge. Local residents approached the authorities at that time, but unfortunately no action was taken. Frustrated by the lack of response from authorities, the locals have now covered the potholes with mud. The residents have requested the PWD, the MLA and the Panchayat to address this issue urgently. आज आम्ही असा तुवे गावातल्या झोळरे आणि वेताळ वाड्याचेर ज्या दोनूय वाड्यांक जो कनेक्टेड ज्यांचे कनेक्शन जुळयता असो पूल हो मिनी पूल असा. खूप वर्सां पयलीं तुवे गावातल्या सरपंचान माजी सरपंचान इनिशिएटीव घेवन तो बांदलेलो. ह्या पुला वयरसून तसो येरादारीचो मुख्य सोर्स आसा, कित्याक तर IDCन वचपाक सुद्दां हयसून 4 व्हिलर्स 2 व्हिलर्स वयतात. त्याच्या उपरांत स्कूल बसीस वयतात. सो मिन्स ऑफ कम्युनिकेशन ट्रान्सपोर्टेशनाचो एक बरो सोर्स आसा. हो ब्रीज आसा, धाकटोसो ब्रीज आसा, व्हडलो ब्रीज ना, पूण खूब वर्सांनी ह्या ब्रिजाचेर लक्ष दिवंक ना. PWD डिपार्टमेंट जे आसा रोड्स खातें, ताका हांव स्पेशली रोड्स खात्याक हांव अपील करता ह्या माध्यमांतसून येयन बी हितून लक्ष घालपाचें की इमिजिएटली ह्या पुलाची रिपेर्स करप खूब गरजेचें आसा. कित्याक प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटात. एकदां जर हो पूल मोडात न्हू जाल्यार तो खूब टायम लागतलो ताका सारको करपाक. सद्या तो टेम्पररी जर ताका रोड वाडोवन ताका जर इमिजिएटली सारको करीत जाल्यार ते खंय तरी दुर्घटनाय टाळू शकता, नाल्यार दुर्घटनाय जावपाची शक्यता आसा. बरोबर चवथीच्या तोंडार हांगर एक अशी गजाल जाल्या की हांगर पळोवंक शकता तुमी सगळे पळय एक व्हडलो खड्डो पडलेलो आसा आनी एकदम पूल सुद्दां हो सारको कमकुवत जाल्लो आसा. कमीत कमी म्हाका दिसता स्थानीक आमचे सांगताले की 35 वर्सां जालीं म्हणून. आनी हेचेर कोणूच हें करिना. ऑलरेडी त्यांनी सांगलेलें म्हाका की तेंच्यांनी कंप्लेंट सुद्दां ऑलरेडी केली की असो पूल हो कमकुवत जाल्लो आसा बीन म्हणून. आतां इमर्जन्सी कितें आतां हांगर असो एक खड्डो पडल्या कारणान मागीर इमर्जन्सी आमी एक लोबर ट्रीप हाडून घातली, कित्याक तरी कोणूय रातचे येता हांगल्यान व्हडल्यो गाडयो बीन घेवन. सो तांकां सांगपाक हांगर कोण ना, तांकां कळचेंय नासलें तें. इतलो तो डीप आसा, तुमी पळयला आसतलो. आनी एके सायडीन दुसरे सायडीनूय तसोच गेला. ऑपोजीट सायडीन ते सायडीन सुद्दां सेम गजाल जाल्ली आसा ती. हांव सगळ्यांक आमदारा कडेन एक मागता, रोड्सा कडेन मागता की तेंच्यांनी एक बेगींतले बेगीन हें करून घेवपाचें. आनी सगळ्यान व्हडली गजाल हे सायडींतल्यान जे लोक येता गणपती विसर्जन करपाक म्हटल्यार खंयच्यान ते खंयच्या रोडाच्यान? सेम वॉर्ड 7 नंबर वॉर्डांतल्यान, जळुऱ्या वाड्यांतल्यान ते हांगर विसर्जन करता. सो तांकां आतां वाड ना. सो तेतून बेगींतले बेगीन तेंच्यांनी 1-2 दिसान एक टेम्पररी तरी एक फास्ट एक हें करून ते लक्ष घालून ते करचें म्हणून. फाटल्या एक 4-5 वर्सां हो एक बाजून खसपाक लागलेलो आणि तेन्ना आमी स्थानिक आमच्या पंचाच्या कानार ही गोष्ट घातलेली
पूण तेणें पळोवया म्हणून सांगलें हें तें आनी तेजेर कांय व्हडली कारवाई जावंक ना आनी किंवा कांयच तेजेर हें जावंक ना आनी आयज परिस्थिती अशी येयल्या की एके सायडीन हो पुलाक खड्डो पडलेलो आसा पूर्ण खचलेलो आहा पूल आनी ते सायडीनय दोनूय सायडीन खड्डे पडून तो पूल खचलेलो आसा आनी आतां भीती अशी जाल्या की हांगार आमी गणेश विसर्जनय आमचें करता आनी हांगार भरपूर गर्दी जाता ह्या पुलाचेर तेन्ना आनी आमकां भंय आसा की 5व्या दिसा जर हांगार गर्दी जाली जाल्यार कितें अनुचित घटना जर घडली जाल्यार हेका जबाबदार कोण हेचोय जरा सगळ्यांनी विचार करपाचो तसोच हे तातडीन हे काम थोडेशे हांगार लोबरां उडोवन किंवा हे करून हे आमचे पंच एक अनिल हरमलकर हेणी बरे तरेन हे काम केल्लें आसा. आता तेंच्यांनी सांगला ते प्रमाणे तेंच्यांनी सगळो टॉपीक कवर केला स्पेशली ते भुरग्यांची बस आहा पळय ते एक मेन हें आहलें भुरग्यांची बसी हांगा वयतात सो आमी ते दुर्घटना जावपाचें रावपाचें न्हू तेजे पयलेच कितें तरी प्रिवेंशन घेवंक जाय आनी दुसरें म्हटल्यार हांगा तर रिटेनिंग वॉल जाय दोनूय सायडीन जाल्यार आनीक बरें जातलें कित्याक हे डीप एरिया ही आतां उदकान पडोंक शकता कोणूय आनी थर्ड म्हणजे ते पुलाची टेस्ट जावंक जाय तो अजून पासून बरो आहा तेका खूब वर्सां जालें ते थोडे पळयता जाल्यार ते चडशे क्रॅकूय व्हडले व्हडले पडलेले आसा सो तेका टेस्ट जावंक जाय कित्याक केन्नाय मॉडर्न पडलो जाल्यार मागीर रडोन फायदो ना इतलें जावंक शकता बाकीचे सगळे तेंच्यांनी कवर केला सगळे टॉपीक म्हणजे रिटेनिंग वॉलाचें मातशें पळोवंक जाय आनी सायडीन हे फातर घालून तेंच्यांनी टेम्पररी तरी बेश्टे तेंच्यांनी हे हायट दिल्लेली आहा आनी सपोर्टींग केल्लो आहा सायडीनचो सो तेका ना म्हटल्यार तो 15-20 वर्सां जायत येयल्या सायडीचें काम केल्लें तेचें सो तेचेर आतां तेंच्यांनी हे सायडीच्यान कितें आहा पोंच्यान कुल्ल्यो जावं आनी कितें वचोन तेंच्यांनी माती काडून ते डीप जाल्ले आहा भितर मदेकार आनी ते होल पडलेलो आहा तेका लागून तेचेर मातशें लक्ष घालूंक जाय तेंच्यांनी हांगाल्यान सांगता थंय हांगाल्यान स्कूल बसी आमचे ट्रक किंवा हांगा ट्रक टेम्पो हे आमचो हे पयशे ब्रीज पयशे जाल्यार गाडी हांगाल्यान गेल्या उपरांत कोण उबो राव सायडीन जाल्यार सारको वायब्रेट जाता हलता ब्रीज तेन्ना मोठो सांगूंक ना अशें भंय दिसता की एकदां आतां म्हटलो की गाडी गेल्या उपरांत अशें एकदां दिसता पळोवंक गेल्यार तेचेर मातसो लक्ष घालपाक जाय हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान आनी बेगिनल्या बेगीन मातसो करून दिवपाक जाय. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.